गुड मॉर्निंग यूट्यूब फॅमिली, कशें आहे तुम्ही? मगे आतां गुड मॉर्निंग जालें. आतां उठला, आतां फ्रेशन अप जाता आनी मागीर ड्युटी वचपाक रेडी जाता. ओके, जालें सारकें 7-8 ड्युटी म्हगेली. आतां तोंड मुगे जालो फायनल लूक. हांव रेडी सकाळीं कामां वचपाक. आतां वयता ब्रेकफास्ट चोवपाक. कित्याक ब्रेकफास्ट एक हांव करता तें मागीर तें खाता, नाजाल्यार मागीर काम करपाक जायना. सो दाखयता ब्रेकफास्ट. हाउसकीपिंगाचो नोटीस बोर्ड. सो ही एक मुगेली डेली रुटीना मुगे काम येता. हें दाखयत तुमकां कितें करता तें. चोया हा. गायज आतां तुमकां आमगे ऑफिस दाखयलो. थिंगसून म्हाका पेपर कितें आहा जाल्यार कलेक्ट करपा पडटा नोटीस बोर्डाची आनी चॅक करूंक पडटा. गेस्टाक केन्ना बर्थडे आसता ना आनी कितें आसता तें सगळें चोवपा पडटा. बर्थडे आसल्यार तेंगे सेलेब्रेट करपाक म्हणल्यार डेकोरेशन आनी अशें करून. आनी ही एक मुगे सायड जॉब आतां चोयलो आसता. तुमी थोडे दाखयलें न्हू तुमकां हांव कितें करून रेडी करता. ही आमगे हावजकीपिंगा पेंट्री दाखयता कितें करून दिसता ती. हे हँड सिंक, हे आयस मशीन, मागीर उदका उदक जाल्या आनी फ्रुट्स आसताय आनी फ्रीज आनी थिंग सकयल सॉफ्ट ड्रिंक आहाय थंय डस्टबीन आनी हे डिशवॉश मशीन आनी ही बकेट आहा तितून केमिकल हाडूंक पडटा. आतां वयता वाडपाक. ओके, चल हें सगळें जालें म्हणटा मागीर आतां मुगे डेली काम दिसती पडटा तुमकां हांव कितें करता. पयलीं आतां सकाळीं उठोन भितर फ्रेश जायना येयला ड्युटी. पयलीं सद्या ऑफिसान बीन वचून ते नोटीस बोर्डाचे आमगे सगळे आसता ते चोवपा पडटा. रूम आमगे एकले अमके रूम आहाय न्हू आनी आमगे पार्टनर आहा. सो दोग जाण मेळोन कोत्ताय आमकां. सो थिंग ऑफिसान वचून नोटीस बोर्डाचे थिंग चोयलो आसता म्हाका. हांव चॅक करता नोटीस बोर्डाचे वचून चॅक करपा पडटा आमगे गेस्टां कितें मेल्स आनी कितें आहाय जाल्यार. एक सेक्शनान ते नंबर घायलो आहाय. सो तेजेर चोवपा ती कितले खंयची गेस्टां कितें येयलो तें थिंगा आसता. आनी हे मागीर वयर येवपाचें 8 मुगे ड्युटी स्टार्ट न्हू 8 येवन मागीर हें स्टार्ट. मुगे रूम गेस्टालो ऑक्युपायड आहा सद्या. गेस्ट टुराक गेलो आहाय. सो तेका लागून ते बेड म्हळ्यार ते टुरा सावन येची न्ही पयलीं रूम रेडी करपा पडटा तेंगेले. आनी आमकां गेस्ट खंयच्या टायमार टुराक गेले आनी कितें तें सगळें जाण आसता. आमकडे टूर लिस्ट म्हणून आसा तें घेयलो हांवें. सो त्या टायमार आतां तेचो बॅड मारता आनी मागीर डस्टबीन दाखयता तुमकां. ओके,
ऑलमोस्ट 12 o'clock आनी हांव वयता जेवपा स्वीट भितर हाय गेस्ट आमगेले 2-3 रूम उरलो हाय काबार जाला जाल्यार बरें जाता आसलें ओके मागीर दाखयता तुमकां मागीर आफ्टरनून लंच कितें बगर बीन हाडलेलो सो एवरी संडे बगर आसता मातशें स्पेशल आनी सॉफ्ट ड्रिंक आनी आयस्क्रीम बीन आसता सो म्हाका खबर देखून आसलो आयज संडे म्हणून हांव अकस्मात येयलें म्हणटच चयलें संडे मागीर बरो पेट दिलो बगर आनी हें हाडलो पुलाव फ्रेंच फ्रायज ओके फ्रेश अप जाला आनी युनिफॉर्म घाता आतां म्हगेले सेकंड हाफ ड्युटी स्टार्ट जाता सो म्हाका न्हू ब्रेक आसलेलो 2 ब्रेक पडटा तेपरांची 2 ती 6:30 म्हणल्यार 5:30 बीन उठता हांव डिनर बीन करपा जाय न्हू 5:30 बीन अशें करून डिनर करपा पडटा सो आतां उठला हांव आतां चेंज करता आनी रेडी जाता आनी वयता ओके मागीर मेळटा गायज हांव म्हगेलो फायनल लूक सो केंस बीन वयले आतां वयता हांव डिनर चोवपाक कितें आहा तें एक पाटी हांव डिनर करना कित्याक सांजेचा जेल म्हणटा बीन मागीर काम करपा जायना सो मागीर कितें आतां बनाना बीन अशें करून फ्रुट्स कितें सो दाखयता तुमकां आयज डिनराक कितें आहा तें एक पाटी कांय आसना ओके सांगला ना एक्चुअली चलता है ना डिनर हे आमगे डेली रुटीन अशें आसा 5:30 डिनर आसा तेन्ना कांय आसना सो आतां वयता हांव मुगे ऑफिसा नवे आमगे ऑफिसा कितें करून दिसता तें भायल्यान तुमी चोयलें आसतलें मॉर्निंग मुगे रुटीन हितून आतां हें टर्न डावन म्हळ्यार 2 फाटी न्हू आमी रूम मारताय गेस्टाली सो आतां हें सेकंड हा So guys, आमगेले ऑफिस आनी हो आमगेलो नोटीस बोर्ड हिंग सगळें कितें आसा तें लिस्ट
रुटीन. सो हांव सकाळी न्हू सकाळी 6 उठता, मागीर 8 ड्युटी मुगेली. सो 6:30 बीन अशें करून उठता आनी मागीर स्टार्ट करता. दाखयलो तुमकां न्हू सकाळी कितकोन हें जालें तें. सो सकाळी तुमकां चोयलें आसतलें हांवें कितलें स्टार्ट केलें आनी कितें ब्रश कर आनी ब्रेकफास्ट कर, मागीर मॉर्निंग सर्वीस चोयलां आसतलें म्हळ्यार मुगे मॉर्निंग रुटीन. ते मुगे इवनिंग रुटीन. सो आतां आमी टर्न डावन दिवपा येयला केमिकल. टर्न डावन दिवपा येयला तो मुगे ऑलमोस्ट जालें. लास्ट रूम शूट करपा लागून आसतना हें केलां आनी टर्न डावन दिवन मागीर मुगेली आनी दुसरी ड्युटी आहा ती करपा वचपाक. सकाळी आमी कुशन घालताय, मागीर राती भितर काडटाय. ही बीन जात न्हू, बाय मात कुशन उडोवन वयताय. कुशन कित्याक फर्निचर एक उडोवन वयता एक फावटी रफ सीट कार्टन बिटन सगळें अशें करून बंद करपाचें. ते बियर बील आनी बाटली थिंग दवरल्या सकयल. सो मुगेलें रुटीन स्टार्ट जावन जो डिनर चोयलां आसतलें. डिनर हांव कांय करिना, कांय आसना बाबा बेजार येता. ही आमगे टर्न डावन गेस्टा पॅसेज घाली डेली. हेजे सगळें आसा बोटीचेर कितें चलता आनी कितल्या पावता हें सगळें रुटीन. आनी 2 चॉकलेट्यो. खाने के बाद कुछ मीठा हो जाए मुझे ते भाषण दे 2 चॉकलेट आसता डेली एवरी टाइम. ओके बाय. ड्युटी काबार गेला आनी कॅबिनान मातशें बसलां आनी एक 10-15 मिनट बसतलो, मागीर चेंज करतलो आनी जिमा वयतलो. जिमा वयता हांव केन्ना केन्ना मदें. मातशें मेडिकला लागून वचपा पडटा न्हू, मेडिकला मातशें लागून फीट रावपा पडटा. सो थिंगा एक 30-45 मिनिट्स करतलो आनी मागीर येवपाचें. मातशें वगत बसतलो आनी एक 20 मिनटांची आनी मागीर न्हांवतलो आनी मागीर आमगे थिंगा जेवपा वयता. कितें आहा जाल्यार जेवपाचें मिडनायट स्नॅक्स आसता आमगेलें. सो कितें आसता तें बरें जाल्यार खावपाचें आनी मागीर न्हिदपाचें रोजार करून. जालो हो मुगेलो डेली रुटीन. ओके, समजा तुमकां सगळें लायक जालां आसता म्हूण. आनी प्लीज आमगे चॅनल अजून कोणें सबस्क्रायब केलें ना ती प्लीज सबस्क्रायब कराय, लायक बटन माराय आनी लायक कराय, नोटिफिकेशन ऑन कराय आनी प्लीज शेअर कराय. ओके, विच इज मिस्टर मिसेस डिकोस्टा. सो गायज हांव वयता जिमा वचें आनी जिमा वयतना हांव केन्ना एलिवेटर उजार सदां स्टेरकेजीचेर वयता. स्टेरकेज काडून वयता. सो आतां डेक 4 सावन हांव डेक 8 वयता चलोन. मागीर डेली जिमा वयता तशें करून. अशें करून हांव काम करतना एलिवेटर बीन उजार करता खंय जिमाक वयतना. आनी मागीर जिम जालें म्हणटकीर पळय परतून देंवतलो एलिवेटर स्टेरकेजीचेर दाखयता तुमकां थंय पावलो. ओके, जिम दाखयना दाखलेलें आमगेलें थंय ट्रेडमील मागीर सायकल सगळें आहाय. थोडे वेट्स आहाय, मल्टीपर्पज वर्कआउट आनी पुलअप सगळें आहाय थंय. धाकटेशें जिम आमगेलें. सो हिंगा येता हांव केन्ना केन्ना मदें. ओके,
चल मागीर मेळटा आज सद्या एक्सरसाइज करपाक जाय न्हू.